एजिकियल 40वो आवेसो. एजिकियलान परगटलोली समोर्त फुडाऱ्यांचे देव मंदिर. आमच्या परदेसांच्या 25व्या वर्साचे सुरवातेक म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जेरुजालेम शार दुस्मानाच्या ताब्यांत पडल्या उपरांत 14व्या वर्सा त्याच दिसा सर्वेस्पराचो हात म्हजेर देंवलो आनी ताणें म्हाका उबारून व्हेलो. एका दृश्टावांत देवान म्हाका इस्रायल देशांत पावयलो आनी एका भोव उंच पर्वतार देंवयलो. ताचे दक्षिणेक एक शार बांदलोलें आसा म्हूण दिसतालें. थंय ताणें म्हाका व्हेलो आनी पितूळचो केल्लो दिसतालो तसल्या एका मनशाक हांवें देखलो. ताच्या हातांत आसली एक सोणाची दोरी आनी जोक घेवपाची एक बोडी. तो दारवट्यार उबो आसलो. त्या मनशान म्हाका म्हळें, मनशाच्या पुता, तुज्या दोळ्यांनी पळय आनी तुज्या कानांनी आयक आनी हांव तुका दाखयतलों त्या सगल्याचेर तुजें ध्यान मोन लावन दवर. कित्याक हें दाखोवंक तुका हांगासर हाडलां. तूं पळयताय तें सगळें इस्रायलाच्या घोराण्यांक सांगून कळय. भायलें दुरीग. घरा भायर सोबोवती एक दुरीग आसलें आनी मनशाच्या हातांत जोग घेवची ती मेत्रांची लांबायेची एक बोडी. ती बोडी घेवन ताणें दुर्गाचें जोग घेतलें. ताची उंचाय ती 3 मेत्रांची आनी ताची दाटाय 3 मेत्रांची आसली. उदेंते वटेन आसलोलो दारवटो. तेन्ना उदेंते वटेन आसलोल्या दारवट्याशी तो आयलो आनी ताच्या पावड्यांचेर चडून ताणें उमऱ्याचें जोक काडलें. ताका 3 मेत्रांची रुंदाय आसली. दर एका राखणदाराचे कुडीक लांबायेन 3 मेत्र आनी रुंदायेन 3 मेत्र आसले आनी तांचे मदें आसलोले वण्टीक 2.5 मेत्रांची दाटाय आनी दारवट्यांचे उमऱ्या थावन दारवट्यांच्या बोलकांवा पुरयान 3 मेत्र. मागीर ताणें दारवट्याच्या बोलकांवाचें जोक काडलें. 24 मेत्र ताच्या वण्टीचें जोक, 6 मेत्र दारवट्याचें बोलकांव भितरल्या तोंकाक पडटालें. उदेंतीच्या दारवट्याचे दर एके वाटेन 3 राखणदारांच्यो कुडी आसल्यो. तिनूय एकेच जोकाच्यो आनी तांची मदल्यो वण्टी एकेच दाटायेच्यो. आनी ताणें दारवट्याचे रुंदायेचें जोग घेतलें. 30 मेत्र दारवट्याची लांबाय 39 मेत्र. राखणदाराच्या कुडी मुखार 3 मेत्रांची एक मोटवी वणत आसली आनी दोनूय वाटांनी राखणदाराच्या कुडीक 18 मेत्र आसले. ह्या चौकाचें ताणें जोक काडली. ताची रुंदाय 10 मेत्र. दारवट्याचे भायले वण्टी थावन निमाणे कुडीचे पाटले वण्टी पर्यान प्रवेश दारवट्याची आख्खी लांबाय 25 मेत्र आसली. दर एके कुडीचे भायले वण्टीक ल्हान ल्हान दोळे आसले आनी तशेंच कुडी मदल्या भितरल्या वण्टीक बोलकांवांत सगल्या वाटांनी जनेलां आसलीं आनी वण्टींचेर खाजूर माड कांतयल्ले आसले. भायलें बोलकांव. त्या मनशान म्हाका आंगणांत व्हेलो. थंय कुडी बांदलेल्यो आसल्यो आनी सोबोवती एक चिरेबंदी. त्या आंगणांत 30 कुडी आसल्यो.
हें आंगण दारवंट्याचे कुशीक पुर्यान पावतालें आनी तांचे परोस सकला पडटालें. ताका सकयलें आंगण म्हूण नांव आसलें. ताणें ह्या आंगणाचें जोक काडलें. सकयल्या दारवंट्या मुखार थावन भितरल्या आंगणाच्या फुड्या पुर्यान 50 मेत्र उदेंते वाटेन आनी उत्तरे वाटेन. उत्तरेचो दारवंटो. मागीर त्या मनशान भायल्या आंगणाच्या उत्तरेच्या दारवंट्याची लांबाय आनी रुंदाय मेजून काडल्यो. ताचे एके कुशीक राखणदाराच्यो 3 कुडी आसल्यो. तांच्या वणटींक आनी बोलकावांक पयल्या दारवंट्या इतलीच व्हडाय आसली. लांबायेक 25 मेत्र आनी रुंदायेक 12.5. ताची जनेलां, ताचें बोलकांव आनी ताचे खाजूर माड उदेंतेच्या दारवंट्यांक आसली ताचे इतलेच व्हडायेचे दारवंट्याशी चडून वचूंक 7 पावंडे आसलेत आनी ताचें बोलकांव सारकें भितर पडटालें. भितरल्या आंगणांत उत्तरेच्या दारवंट्या फुड्यांत उदेंतेच्या दारवंट्या मुखार आसलेल्या सारको एक दारवंटो आसलो. एका दारवंट्या थावन दुसऱ्या दारवंट्या पुर्यान आसलोली अंतर त्या मनशान मेजून काडली 50 मिटर. दोखिणीचो दारवंटो. त्या मनशान म्हाका दोखणीचे वाटेन व्हेलो. थंय एक दोखिणेचो दारवंटो आसलो. ताणें ताच्या राखणदाराच्या कुडीचें, वणटीचें आनी बोलकावांचें जोक काडलें. तांची व्हडाय हेरां भाशेनूच आसली. दारवंट्याचे लांबायेक आनी बोलकावांक सोबोवती जनेलां आसलीं, हेरां सारकींच जनेलां. तांची लांबाय 25 मेत्रांची आसली आनी तांची रुंदाय 12.5 मेत्रांची. वयर चडून वचूंक 7 पावंडे आसले. भितरल्यान सारकें तोंकार ताचें बोलकांव आसलें आनी ताच्या वणटींचेर खाजूर माड कांतयल्ले आसले, दर एके वाटेन एक. हांगा भितरल्या आंगणांत वचूंक एक दारवंटो एका दारवंट्या थावन दुसऱ्या दारवंट्या पुर्यान आसलोली अंतर त्या मनशान मेजून काडली आनी ती 50 मेत्रांची आसली. भितरलें आंगण दोखिणीचो दारवंटो. त्या मनशान म्हाका दोखिणीच्या दारवंट्यांतल्यान भितरल्या आंगणांत व्हेलो. ताणें दारवंट्याचें जोक काडलें. ताची व्हडाय भायल्या दारवंट्या इतलीच आसली. ताच्यो राखणदाराच्यो कुडी, वणटी आनी बोलकांव हेरां सारकीच आसली. ह्या दारवंट्याच्या कुडीकूय आनी बोलकावांक सोबोवती जनेलां आसलीं. तांची आख्खी लांबाय 25 मेत्रांची आसली आनी तांची रुंदाय 12.5 मेत्रांची. तांचे बोलकांव भायल्या आंगणाक तेंगताले आनी खाजूर माड तांच्या वणटींचेर कांतयलोले आसले आनी थंय पुर्यान चडून वचूंक 8 पावंडे आसले. भितरलें आंगण उदेंतेचो दारवंटो. त्या मनशान म्हाका उदेंतेच्या दारवंट्यांतल्यान भितरल्या आंगणांत व्हेलो. ताणें दारवंट्याचें जोक काडलें. ताची व्हडाय हेरां इतलीच. ताच्या राखणदारांच्या कुडीचें, बोलकावांचें आनी भितरल्या वणटीचें जोक हेरां दारवंट्या इतलेंच आसलें. सोबोवती ताका जनेलां आसलीं आनी बोलकांवूय ताची आख्खी लांबाय 25 मेत्रांची आसली आनी ताची रुंदाय 12.5 मेत्रांची. बोलकांव भायल्या आंगणाक तेंगतालो. वणटीचेर खाजूर माड कांतयल्ले आसले. ह्या दारवंट्याशीन चडून वचूंक 8 पावंडे आसले.
भितरलें आंगण उत्तरेचो दारवंटो. तेन्ना त्या मनशान म्हाका उत्तरेच्या दारवंट्याशी व्हेलो. ताणें ताचें जोग घेतलें आनी येरां इतलीच ताची व्हडाय आसली. तांचे भाशेन ताकाय राखणदाराच्यो कुडी आसल्यो, नेटयल्ल्यो भितरल्यो वण्टी, बॉलकांव आनी सोभोवतीं जनेलां. ताची आख्खी लांबाय 25 मेत्रांची आसली आनी ताची रुंदाय 12.5 मेत्रांची. ताचो बॉलकांव भायल्या आंगणा वाटेन पडटालो. वण्टींचेर खाजूर माड कांतयल्ले आसले. थंय चडून वचूंक 8 पावंडे आसले. उत्तरेच्या दारवंट्याशी दुसऱ्यो बांदावळी. भितरल्या आंगणाची कुडी लागीं एक ल्हान कूड आसली. आंगणाच्या बॉलकांवा वाटेन ताचें दार आसलें. थंय होम करून भेटोवपाच्यो मोनजाती धुताले. ह्या बॉलकांवांत 4 मेजां आसलीं. ते कुडीचे एके वाटेन 2 मेजां. ह्या मेजांचेर ते बलिदानाच्यो मोनजाती मारताले, जावं तांचो होम करूंक, जावं पातकां खातीर ती समर्पूंक, जावं फारीकपणाची बलिदानां कशीं ती भेटोवंक. भायल्यान उत्तरेच्या दारवंट्याच्या प्रवेशा लागीं 2 मेजां आसलीं आनी दुसरे वाटेन दारवंट्याच्या बॉलकांवा लागीं आनीक 2 मेजां. म्हणटच बलिदान करूंक भेटोवच्यो मोनजाती मारूंक सगळीं मेळून 8 मेजां आसलीं. 4 भितर कुडींत आनी 4 भायर आंगणांत. ते भायले कुडींत आसलोल्या 4 मेजांचेर होम करून भेटोवपाच्यो मोनजाती तयार करताले. ही मेजां तासलोल्या फातराची आसलीं. तांची उंचाय 50 सेंटीमीटरांची आनी वयल्यान ती 75 सेंटीमीटरांची चौकोणी आसली. मोनजातीचें बलिदान करूंक गरजेचीं सगळीं आवतां ह्या मेजांचेर दवरलेलीं आसलीं. वयल्या फातरा भोंवतणी बसयल्लीं आसलीं 7.5 सेंटीमीटराची गोवेतां. ह्या मेजांचेर बलिदान करून भेटोवपाचें मोनजातीचें सगळें मांस दवरलेलें आसलें. तेन्ना त्या मनशान म्हाका भितरल्या आंगणांत व्हेलो. त्या भितरल्या आंगणांत 2 कुडी आसल्यो. एक उत्तरेच्या दारवंट्या वाटेन पूण दक्षिणेक फुडो करून, दुसरी दक्षिणेच्या दारवंट्या वाटेन पूण उत्तरेक फुडो करून. दक्षिणेक फुडो करून आसली ती कूड देव मंदिराची सेवा करूंक नेमलोल्या यादनिकां खातीर आनी उत्तरेक फुडो करून आसलोली कूड वेदीची सेवा करूंक नेमलोल्या यादनिकां खातीर. हे यादनीक जादोकाचे पूत आनी ते जाल्यार सर्वेस्पराची सेवा करूंक ताचे मुखार वचूंक रोजा आसलोले लेवीचे पूत. भितरलें आंगण. त्या मनशान भितरल्या आंगणाचें जोग काडलें. तें चौकोणें आसलें, लांबायेन 50 मिटरांचें आनी रुंदायेन 50 मेत्रांचें. थंय देव मंदिरा मुखार वेदी उबी आसली. देव मंदिराची देवडी. तेन्ना ताणें म्हाका देव मंदिराचे देवडेंत व्हेलो आनी दोनूय वाटांनी आसलोल्या तिच्या खांब्याचें जोग काडलें. तांकां 2.5 मेत्र आसलीं. परवेसाची रुंदाय 1.5 मेत्रांची आसली. देवडेक आसली 10 मेत्रांची रुंदाय
आनी 6 मिटरांची लांबाय. थंय चडून वचूंक 10 पावडे आसले. प्रवेशाचे दर एकी वाटेन 2 खांबे आसले. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.